তার কায়ে বেগিন বেগিন মোর বাবেলি উদ্রুষি কলকা তুলি কারু শাসনে বলতো তার কায়ে বেগিন বেগিন মোর বাবেলি উদ্রুষি তার কায়ে বেগিন বেগিন মোর বাবেলি উদ্রুষি দেবরদি স্তুতি তোমরা সকলেন তোমাকে ধন্যবাদ মিশন মাঠে দেওয়াক তোমার মায়ে মোগাচ যোগার দিতা তুমি খাজগী মাগণী দেশ সত্যমান আন্দোলন আনি হা মিশন আতা মাঠো ঘেতনা হা মিশাচে যে খেদিত দেশ আসা তে মনান ধরুন হা মিশন আতা আমি মাঠো ঘেউয়া বাপাচে পুতাচে আনি বৈধ রকমেচে নবীন আমচে সুমিয়া যে ক্রিস্তাচে কৃপা দেবাচো মোগ আনি বৈধ রকমেচো এক গোট तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं म्हजे भयणीन आनी भावनो हे धा दीस आमी जेजू बरोबर भाग्यवान फ्रांसीस शेवेरान जशे भाशेन ताचे बरोबर सारले तेच भाशेन आमी सारलेले आसा हाचो परिणाम जावंक जाय पळयात आमी तर कितें खाता जाल्यार ताचो परिणाम आमचेर जाता कितें बरें ना तर आनी तें आमी खायत जाल्यार ताचो परिणाम जाता की ना आमी बरी आसना आमच्या पोटान कितें तरी जाता आमची आख्खी कूड मागीर सारकी हालता दोलता त्याच प्रमाणे जेन्ना आमी देवाचें बरें उतर घेता देवाचे जेजूक आमचे काळजान घेता तर ताचो परिणाम आमचे जावंकूच जाय आमी उदीक आनी उदीक ताचे सारके जावंक जाय जावंक ना कशे भाशेन जालेली आसा आनी कशे भाशेन आमी जावंक ना तें आमी मनांत धाडया आनी कित्याक लागून जावंक ना कित्याक आमी खूब फाटी भितरल्यान आपलेपण सोडिना तें आपलेपण सोडच्याक आतां आमी देवाचें भोगसणें मागया सायबा आमकां आमची काकूत कर आनी आमकां भितरल्यान सावन आमचें जिवीत बदलून हाडूंक तुजी कृपा आमकां दी हें आमी आतां सुकल्याणांक काळजांत थावन म्हणया आज जोडया आनी दोळे थांबून काळजांत थावन आमचे पातोक आमी कबूल करया बरोबर म्हणया हांव पात्री सोपयता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनांची तुमकां सांगू वायट जाता आनी बरें सोडून हांवें जाय ती पात्रां केल्या म्हजो तो म्हजो भार म्हजो बोबोडो खरा ह्या पासवर्ड भागेन सुद्दां सांगपाक लागले सगळ्यांक येवन हांवें भोगलां आनी तुमकां भावा भयण्यो म्हजे खातीर आमच्या तकले बागून वा आशिर्वाद घेवया सोरपुदेदाद देव आमची काकणूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावूं मागुया सोरपुदेदाद देवा तुवें बासायल्ल्या सुरवंडराक बऱ्या कोन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदांच जागी दवर अशें ताचे सांगाता सुर्गीच्या राज्यान सासणाचे सुख भोगूंक आमकां फावो कर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे जे क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र रत्नाचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो त्या पर्वतार दोलबाराचो सोवेसपोर सगळ्या पोरसांक बरें बरें जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलोलो तरेतरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो
दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांघरून दवरता तें मोन्नाचें चादर पिंजतलो सासनाक मोन्नाचो बोस करतलो आनी सगळ्या पोल्याचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सोरेसपोर पुसून काडटलो अख्खे पृथ्वीचेर आपले पोचेची लॉस तो पयस करतलो कित्याक सोरेसपुरान अशी भास दिलोली आसा त्या दिसा म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो होच तो सोरेसपोर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलो ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्लास सोडटा आनी संतोसपुरीत जाता सोरेसपुराचो हात ह्या पर्वतार आसा देवाचें उतरें आमचो जबाब सोरेसपुराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकाण सगळीं म्हणुया सोरेसपुराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकाण पांचवी चार तुजी चारवणां थंय म्हाका विसवतूं दिताय तोंड उदकां सोरीं पावयताय थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गार म्हाका चलयताय जबाब सोरेसपुराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकाण कालोकांत कड्ड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें हुस्को ना लागींच तूं आसाय म्हजे शीं सदांच तूं उबो सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोटाय धीर म्हाका तूं दिताय जबाब सोरेसपुराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकाण अजाप जावन दुस्मान पळयतात रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय दमदमीत माथ्यार तेल घालताय भलेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतली देवदाना तुज्या मोगाची जबाब सोरेसपुराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकाण सासनाचें बिराड म्हाक गावणें ओजीत घर म्हज्या देवाचें हेंच तिकाण म्हज्या काळजाचें जबाब सोरेसपुराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकाण उदकाराक उबी रावया पळय आपले पोचेची सोडवण करूंक सोमी येता ताका मेलूंक तयार आसा ती सुदोवी सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूं माते वा परमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू गालिलियाच्या दर्या देगेंतल्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो आनी लोकांच्यो उरपोंजी तोंड्यांक कोड्ड्यांक कुरड्यांक मोन्यांक आनी हेर वायटाकारांक बरोबर हाडून ताचे सोरशीं आयल्यो आनी ताच्या पांया लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी ताका सगळ्यांक ताणें बरी केली मोनी उलयतात कोड फुटलोली दोड जाता थोंटी चलतात कुर्ड्यांक नदर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इज्रायलाच्या दावीदाक देवाक भरकटूंक लागलो पूण जेजून आपल्या शिश्यांक लागीं आपूण म्हणलें म्हाका ह्या लोकांचे चुचरे दिसतात आज तीन दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना वेतना वाटे तीं पडूंक आसतात शिश्यांनी ताका म्हणलें तर हे एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशे आमचे कडेन उणें खंयचे आसतले जिसून ताका विचारलें तुमचे लागीं कितले उंडे आसात ताणें सांगलें सात आनी थोडीं धाकटुली माचली
त्यांना ताणेन लोकांक दोनी बसूंक लायले आनी सात उंडे आनी माशली आपल्या हातान घेतली देखवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिश्यांक दिली आनी शिश्यांनी ती लोकांक वांटली. सगळीं दादोशी जायसर जेवली आनी उरलेले कुर्डे आनी सात करोंड बोर ताणीन एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. आमी समजतां की देव आमचो परामर्श करना म्हण ना, तो इतलो आमकां हाजीर आसा आनी सगळो गोत तो आमचो परामर्श करीत आसा. एकटें धाकटें भुरगें पळयात कशे भशेन आमी ताची काळजी घेता, आमी सगळें ताचें पळयता. थंयसर वेता तें ताच्या आदींच आमी ताका तिचोरलें काडूंक सोदता, पूण तें वेता ते सायडीन आनी रोडटा ते सायडीन वचोंक जाय म्हणून. पूण आमी जाणो तें सारकें न्हय म्हणून, कित्याक थंयसर वचत तर कितें वायट जायत म्हणून. आमी तर हे नदरेन आमच्या भुरग्यांक पळयता जाल्यार हेच भाशेन देव आमकां पळयता आनी राखता. आमी कितें व्हडलीं जाल्या म्हणून, जाणटीं जाल्या म्हणून भुरगीं न्हय, आमी सदांच भुरगीं. एके आवयक आमी सदांच भुरगीं. कितलीं व्हडलीं जावं आवय ती आवय आनी आमी सदांच भुरगीं. कितलींय जाणटीं जावं आमी सदांच भुरगीं. तेच भाशेन देवा फुडें आमी सदांच ल्हान आनी हें मनांत दवरया आमी. तर हे भाशेन तर आमी आसत जाल्यार तो आमची काळजी घेता. पळय दुसऱ्या वाचपान पर्यंत ताणें सांगलां आमकां कशे भशेन ताचें उतर आयकूंक ती ती ताचे बरोबर आसलेली आनी ताचे तोंडार ताच्या उतराचेर ती जियेताली. आनी तो जाणो की तांकां आतां भूक लागल्या म्हणून. भुकूच न्हय की आतां वाटेर चलतना पडोंक शकतात. तर आदी फुडेंच तांकां म्हणटात आमी कितें दियात, तें म्हणटा आमच्यान कशें दिवंक जाता. हेच भाशेन एक आवय खूब फाटी घरांत तांचे लागीं दुडो आसना कांय आसना, गरीब बाय आसता हो तांचे कडेन घडना, पूण देव आमकां खंयचर थान खंयचर कितें तरी दिता आनी हे भाशेन तो आमचो परामर्श करता. तेच भाशेन आमचोय तो सदांच परामर्श करता. कितें उणें म्हणून आमकां ना, जें जाय पळय तें आमकां दिता. आमकां खूब फाटी आनीक सुबेज जाय तें दितलो, पूण आमकां जें पळय खरें जाय तें आमकां केन्नाच दिल्या शिवाय तो रावना. म्हणटच म्हज्या भयणीन भावन हातूंतल्यान आमकां कितें घडोवन येता की आमी ताचेर विस्वास करूंक जाय. आमचो संबंद ताचे बरोबर तो दिसना पळय, पूण दिसना खरो, पूण आमकां दिसता आमी ताचेर पातयेन रावता. हाका म्हणटा तो भावार्थ आनी विस्वास, कित्याक तो आमचो सदांच परामर्श करता. तो आमचो बापूय आनी सदांच आमकां राखता हें मनांत दवरया. दुसरें म्हणजे हे सगळें आमचें सगळें घडोवन येवच्या थोडो तरी आमी वेळ ताचे बरोबर सारूंक जाय. हांव तुमकां सदांच सांगता जें जेजून आमकां सांगलां ते भाशेन आमी करया, ताका आयकोटोन रावया. प्रत्येक संस्कार घेता तेन्ना तो आमचे कुडींत मनांत वतल्यान बरोवन येता. प्रत्येक संस्कार भायर सोडटना आमचे भितर जी चिंतना भावना आसात बरी वायट आनी पॉजिटीव कितें जावं सगळीं भायर काडया. ताचे दळली की ना, जशे भशेन एक हांडी उदकांतल्यान आमी हे भशेन नितळ करता, तेच भाशेन प्रत्येक संस्कारान आनी जेजूच्या नांवान ते सगळें बरें जावंक लागता. आनी तिसरें म्हणजे जशे भशेन जेजू मागण्यांत आसतालो रातचो आनी सकाळचो आनी रातभर आपल्या बापाय बरोबर वेळ सापतालो, तेच भाशेन म्हज्या भयणीन भावन आमी सारया. हांव तुमकां हें बगर बगर सांगतलो, पूण आमी तें पाळया. आनी हे भाशेन तर पाळीत आमी बरे भाशेन जियोंक लागतलें. आमी ह्या संवसारांत जियेतना शांतीन आनी आनंदान जियेतलो, कित्याक तो खरेपणी आमचो परामर्श करता. हे आदल्या काळार घडले, पूण आतांय हें घडोवंक शकता आमकां आमच्या काळजांनी तर तो भावार्थ आसूं जाल्यार. सगळीं आमचे हात अशे वणटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी ताका एकवटोन हो वेळ थोडो वेळ भितरल्या भितर सारया.
आनी भशेन सारूंक लागली म्हणटकूच वच थोडो वेळ न्हय पूण सगळे उगत आमी ताका भितरल्या भितर एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक लागलेलें आनी तो आमचो परमस करता ताका लागून आमी ताका सदांच दिनवासूंक लागतलें आनी दिनवासून सगळ्या जाणांक ताची सरशी आमी ओडून घेतल्या हे भावार्थान जियो कितलें बरेंपण आमकां बरें आसा कितलें सूख आमकां मेळटा वच हीच बरी खबर सगळ्यांक परगटूंक देवाची आमी आतां कृपा आनी मदत मागया आमची खाजगी इंतेसां आसली ती सगळीं आतां परतून मनांत धाडून जेजूच्या ताब्यान ती करया आनी हे परी तो आमकां सगळ्या जाणांक बरें पळय ते अदीक बरें करून दितलो भेटणेचे गायन घेवया सुटकींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता ती तूं दोळ्यान मानून घे तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळ जावं उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पोदेदारान सासणाच्या देवा सर्व कालीन सर्व तायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापूण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणेन तुवें पुरविल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं दीर्घ धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें भासयलेलें देणें तो वैभवान पोत्तून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सुसुकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पडची
तेच पोरी जेवण जातच तेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवास घे बापा ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुम्ही सुमेस घ्यात आनी आमतलें भियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातखांचें भोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या फुडा सांग करात बावार्थाचो गुट परगुटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सभेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले ज्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची कपणूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे बोरजळी तुमकां म्हूण पळयन फावो कर आमा सोमेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागता ग्वार मारिये देवाचे माये सांगाती तुजे पोती भाग्यवन झुजय भाग्यवन दवरून दवर आनी सरकारीन तुका मानवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तुमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपुतेदार बाबा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक म्हजे भयणीन भावनो हे जेजूचे मागणे जेजूच आमचे सगळे म्हणटा कित्याक जेजू आमचे भितर जिवो आसा आमी क्रिस्तांव न्हय कशें क्रिस्तांव जाता तर आमी तो आमचे भितर आसा म्हणून आनी तो आमकां सगळ्या जाणांक आपली कुडींत एकठांय करता सगळीं आमची इंतेसा मनांत दवरया आनी एकामेका पासत मागया पूण आमचेच पासत न्हय आमचो राज्यार आशिल्ल्या आमची गरजी आसा तितलेंय पासत सगळीं आमची इंतेसांव आसात तीं आनी ह्या आमच्या गोंयां पासत भारता पासत आनी संवसारा पासत आमी सदांच ह्या आमच्या मागण्यांत जेजूक एकवटाय सगळीं जाणां आतां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरगुंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुती सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें जे दवरून दिता म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर हाजीर आशिल्ले तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकांक दिवया देवाचे इश्कले संसाराचे पाप कटले आमचे काकूत कर देवाचे इश्कले संसाराचे पाप कटले आमचे काकूत कर देवाचे इश्कले संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. शेळीचे जेवणाका पहिल्यान ती आम्ही सगळी सुभागी सोम्या तुवे म्हणजे भितर येऊचे म्हाका पावना तुमचे सूत्र ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आमका सासण्याच्या जिवितात सांभाळू. प्रसादाची वेळा गीत घेऊया D41 take 7 D41. জীবনের মজা দেবা শান্তি না মজা তুঝে বাইর মজা দেবা শান্তি না মজা তুঝে ক্লোথ মাকা রাখতাই Deva, Shanti Namo Jao.
सर्वीस पोर आपूणच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची गोंय जातली सुफळ पिकाळ मागुया. देवा आमच्या बाबा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मध्ये आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोगतल्या देण्यांक लोक दिवंक तुवें आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवेन. तुमकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी व्हड भक्तीन ह्या दिसांनी हांगसर हे 10 दीस जाल्ल्या, थोड्या दिसांनी उणे जाल्ल्या, पूण खरेपणी भक्तीन तुमी सांगल्या. पूण हांवें तुमकां सांगलां त्या प्रमाणे हाचो परिणाम आमचे जावंकूच जाय. आमचे जिवीत उदीक आनी उदीक जेजू सारकें जावंक जाय आनी ताका लागून विसरो नाकात. सदांच रातची 5 मिनट जेजू बरोबर सादच्या न्हिदच्या आदी सगळें पळय भितर आहा तितलें भायर काडात. ती चिंतना भावना घेवन न्हिदोंक वचो नाकात, ती भायर काडात. आमी मेली जाल्यार ती आमी व्हरचे ना, ते आतांच दिवंक जाय. एक रात आयली की ना एके वतीन आमी मागता सगळें ताका दियात आनी बरे भशेन शांत न्हिदात. तें घेवन तर तुमी रावशात जाल्यार तें सगळें आमकां नाका पुरो करता आनी हाका लागून कितलीं दुयेंसां आमच्या मदें घडटात हें मनांत दवरात. आनी सकाळीं तीं उठलीं की ना जेजूक एकवटान उठया. तो सगळें बरें करता आनी तो आमचे बरोबर उलयता, पूण ताका आमी ट्यून इन जावंक जाय. जशे भशेन रेडियो आमी स्टार्ट केलो म्हणटच ताचे चॅनल घेता न्हय, तेच भाशेन जेजूचे चॅनल सदांच आमचे सगळ्यांक आसूंक जाय. तो आमचे बरोबर उलयता, सगळें सांगता, सगळें बरें करता. विसरो नाकात तें सर्वेस वर तुमचे सगळ्यां आसूं. सर पुरेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नयेन जालेले आसा, पूण आतां आमी परतून ते नयनाची मागणी घेवया. सगळीं म्हजे बरोबर म्हजे उपरांत म्हणात भगवान फ्रांसिस शावेरा, भगवान फ्रांसिस शावेरा, जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान, तुजे काळी, तुजे काळी, सगळ्यांच लास्त, सगळ्यांच लास्त. देखून जेजूचे नाव, जेजूचे नाव आनी सोडवणीची, आनी सोडवणीची बरी खबर, बरी खबर परगटू, परगटू देसा देसानी, देसा देसानी तुगेलो, तुगेलो आनी तुजो जीव, तुजो जीव जोरून मेलो, जोरून मेलो. या पासून या पासून बापान तुका, बापान तुका सरकार, सरकार मोहिमेंत बोललो, मोहिमेंत बोललो आनी संवसारान, संवसारान तुजी कूळ लेगून, तुजी कूळ लेगून कुसूम दिली, कुसूम दिली या जाण्यां खातीर, या जाण्यां खातीर संतोशान आमी बापा वाचता आनी आतां आमचेच पासून जोडणांतल्यान आपणांक जाय तें मागलेलें आसा तें परतून मागून येवंक जाता.
आमचे उतरेक बापाक मानता कसले जाल्यार तुजे विनोदी देशांतली भोंवडी मागता आनी सोगटा पासून तुजे बरोबर जेजूर वीर पवित्रात्म्य बापाक वाकांडा आमेन. शेवटाक आमी गीत घेऊया U20 साफ्रा शिक्षा मेरा